म्हज्या मोगाच्यानो कालच्या दिसा आमच्या सगळ्या देशांत आमच्या भारतांत बेळकिन हब्ब सगळ्यांनी आचरिसिल्लो म्हळ्यार उजवाडाचें फेस्त. आनी कालच्या दिसा हांव पेपर पळयता जाल्यार त्या पेपरांत जायती एडवर्टायजमेंट आसली. व्हडल्या व्हडल्या मनशांनी लोकांक बरें मागोवन तातूंत जायत्रां आसलीं. आनी कितें म्हणून जाणान गे तुमी? ಬೆಳಕಿನ ಹಬ್ಬದ ಶುಭಾಶಯಗಳು. ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೆ ಬೆಳಕಿನ ಹಬ್ಬದ ಶುಭಾಶಯಗಳು. म्हळ्यार तुमकां सगळ्यांकी उजवाडाच्या फेस्ताचे शुभाशय आमी पाठयता म्हणून. तशें म्हणटना एक घडी मोदें हांवें टीव्हीचेर न्यूज पळयलो. दनपारां हांव टीव्हीचेर न्यूज पळयता जाल्यार कन्नड चॅनलांत थंय दिल्लें बेळकू कत्तलायतु. ಎಷ್ಟೋ ಜನರಿಗೆ ಬೆಳಕು ಕತ್ತಲಾಯಿತು म्हणून ते बेंगळूरू 4 जाणां भुरगीं सुरसूर काड्डिगे आनी कितें सुडुमद्दू म्हणटा म्हळ्यार पटाकी फुटोवतना दोळ्यांची दिश्ट तांणी होगडायली. बेळकू कत्तलायतु. आमी आज सकाळीं नश्तो करतना उलोवन आशिल्ले आनी एकलो भाव म्हणालो ह्या वर्सा तितलो आवाज आयकोंक मेळोंक ना. हांवें सांगलें आवाज आयकोंक मेळोना म्हळ्यार पयशे उलोवंक कोणाय कडेन नात. सगळ्यांचे हात बांदल्यात. ह्या वर्सा कांय चड पटाक्यो सुरसूर काड्ड्यो आनी कितें बॉम्ब पळोवंक उजो जळयल्लो कितें म्हणटा आमी दारू जळोवचो न्ही. व्हडल्या व्हडल्या पासून दारू जळयतात ते चड पळोवंक मेळोना म्हणालो. ताका हांवें म्हळें कित्याक मेळोना म्हळ्यार सगळ्यांचे हात बांदल्यात. हर एका वर्सा पयशे आसले उलपोवन आसल्याक थोडोस वेळ थोडेच किर्नां पळोवंक, थोडोस वेळ थोडोस उजवाड पळोवंक, थोडोस वेळ थोडोस परजळ पळोवंक, थोडोस वेळ थोडोस संभ्रम पळोवंक आमी कितेंय करता भाव भयणीनो. कितलेय पयशे विबाडटा न्ही. जावं पर हांगा आसल्या तुमच्या पैकी जायत्यांनी तुमच्या भुरग्यांक हाण दिल्यात सुरसूर काड्ड्यो गी, पटाक्यो गी, पुगेट्यो गी, दुर्सून बानां गी. कोणाकूच म्हाका नांव येनात. तुमकां समजता न्ही तितलें पुरो. पूण आज तुका आनी म्हाका आमकां जिविताच्या उजवाडा विशयांत जिविताचो उजवाड म्हळ्यार कितें म्हळ्यार हांव तुमकां दाखोवन दिता. हर एक घडी, हर एक दीस, हर एका जाग्यार सगळ्या तुज्या जिवितांत उजवाडांत आमी आसचें म्हळ्यार उजवाडांत आमी जियोवचें म्हळ्यार कितें म्हणलें हांव तुमकां आतां दाखोवन दिता. आनी तो उजवाड तुवें आनी हांवें आमी जोडला जाल्यार आमी काळोखांत ना, आमी उजवाडांत आसा. आमासाची रात येवं दी, ह्या पुनवेची रात येवं दी, ह्या मोद्यान दिसाचो दनपाराचो सूर्य आसूं दी, ह्या सांजेचें मोड आसूं दी. तुवें आनी हांवें जोडिल्लो तो उजवाड, जिविताचो उजवाड भावां भयणीनो, तो माजवाना, तो उणो जायना. आनी त्या जिविताच्या उजवाडा विशयांत आज आमी जाणा जाय जाल्यार उजवाड तुवें आनी हांवें आमी जोडी जाय जाल्यार भावां भयणीनो आमी देवाचें उतार नियाळूंक जाय. देवाच्या उतरांत कितें आटापून आसा म्हणलें आमी समजूंक जाय. आनी तो उजवाड खंयसर आसा, कोण जावन आसा, कितें जावन आसा, कसो तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा म्हणलें आमी समजून घेवंक जाय. देखून हो जिविताचो उजवाड, लायट ऑफ लायफ, जिविताचो उजवाड खंय तावन येता, कोण तो तुका आनी म्हाका आमकां दिता. ऐका जुआंवच्या पयल्या पत्रांत पयलो आवास्वर आनी 5वी ओळ आमकां सांगता. सेंट जॉन्स फर्स्ट लेटर चॅप्टर 1 and verse 5. जुआंवचें पयलें पत्र, पयलो आवास्वर आनी 5वी ओळ.
आमी ताचे तावन आयकल्लो आमी ताचे तावन आयकल्लो आनी तुमकां परगट करता आनी आमी तुमकां परगट करता तो संदेश हो तो संदेश हो देव म्हळ्यार उजवाड देव म्हळ्यार उजवाड ताचे देव ते- म्हळ्यार उजवाड भावा भयणीनो देव म्हळ्यार उजवाड हे घट्ट धरा देव जावन आसा उजवाड देखून आयचो संदेश म्हजो हो जिवीत असो उजवाड आनी तो उजवाड कोण जावन आसा म्हण समजायचे तर तो उजवाड खंय मेळटा म्हण समजायचे तर पयले सत तुवें आनी हांवें मानून घे जाय देव म्हळ्यार उजवाड मुखार ऐका ताचे थंय काळोखूच ना आनी उजवाड म्हणल्यार देवा थंय कितेंच कसलोच काळोख म्हणलो ना आनी देवा सवे आमी एकवटान आसाव जर तूं आनी हांव आमी देवा सवे एकवटान आसाव तर म्हूण सांगून आमी काळोखान चलताव जाल्यार वय देवा सवे आमी आसाव म्हणटा पूण हे जाय की आमच्या जिवितांत काळोख भरला तुज्या मनांत काळोख भरला तुज्या काळजांत काळोख भरला तुज्या जिणेंत काळोख भरला तुज्या चिंतनांत काळोख भरला तुज्या बोगण्यांनी काळोख भरला तुज्या सगळ्या करण्यांनी कामांनी काळोख भरला तर आमी फोडकिरी आमी पडकिरी देखून आमी पडकिरी जाल्ल्यान वर्साक हे पोटी पयशांनी खाण घेवन सुरसूर काड्ड्यो गी आनी कितें दारू गी पटाक्यो गी पुगेट्यो गी आनी कितें वीज दिवे गी आनी लायट शो गी शँडलियरां गी घरा पुरा आमी अलंकार करता अलंकार असल्या उजवाडान आमी पडकिरे देखून देव उजवाड आनी देव उजवाड जाल्ल्या वरवीं आनी जर तर उजवाड म्हणल्यार देवा तुवें तूं आनी हांव आमी एकवटल्या तर सातवी वळ कितें म्हणटा एका जुवांचें पयलें पत्र पयला वस्वर आनी सातवी वळ 1 John and chapter 1 and verse 7 पूण देव उजवाडान आसले बरी देव उजवाडांत आसलेल्या बरी आमी उजवाडान जियेताव तूं आनी जाल्यार हांव आमी उजवाडांत जियेताव जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटान आसाव म्हूण आमी जालें एकामेकाच्या एकवटांत आसाव आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसाव देव उजवाडांत आसल्या बरी तूं आनी हांव आमी उजवाडांत आसाव तर आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसाव एकामेका आमी पळोवंक शकता एकामेका आमी वळखूंक शकता एकामेका नांवान आपोवंक शकता एकामेका आमी लागीं वचोंक शकता एकामेका आमी लागीं येयल्ल्याक पळोवन ताका स्वागत करूंक शकता काळोखान जाता गी काळोख आसल्यार जाता गी एकामेका वळखोन जाता गी एकल्याक आनी एकल्या सशी वचोंक जाता गी या अनेकल्याक आयिल्ल्याक तो कोण कितें म्हणल्यार तूं समजूंक शकतात गी ना देखून कोण उजवाडांत आसात तेय मात्र एकवटात कोण उजवाडांत आसात ती मात्र एकामेका वळखतात कोण उजवाडांत आसात ती मात्र सांगातात जियोंक शकतात भावा भयणीनो देखून देव उजवाडांत आसलेल्या बरी आमी उजवाडांत आसाव जाल्यार एकामेकाच्या एकवटांत आमी आसा म्हणटा देवाचे उतार आनी हाका म्हणटात दिपावळी हाका म्हणटात उजवाड अशें फेस्त हाका म्हणटात उजवाड असो संभ्रम दाबाजो आसा गी खंय गी वर्साक एक फावटी न्ही गी आमची व्हडली फेस्तां आतां सुरू जाली खंय गी वर्साक एक फावटी सोयऱ्यांक आपोवचे खंय गी वर्साक एक फावटी सांगात आमचे खंय गी वर्साक एक फावटी न्ही गी न्ही बाकेक निवणे म्हणल्यार बरी नांव हातीक आपोवचें परच्या परस म्हज्या मामान म्हाका फोन कर म्हणलो फेस्ता दीस येता इनेजेरी म्हाका येवंक जायना मामा म्हळें तरी आमचो मोग ना गी फेस्ता दीस तुमचो म्हाका मोग ना म्हळें हांवें तिका हेरां दिसांनी येता हांव गरजे खातीर तुमच्या गरजे खातीर येता हांव तुमकां केदाळ येवन मेळाचे तुमच्या खातीर केदाळ मागाचे तुमकां केदाळ पळय त्या वेळार येता हांव तरी तुका आमचेर मोग ना गी फेस्ता दीस ना म्हळें देखून जायत्यांक भावा भयणीन उजवाड्याचे फेस्त गावले दिपावळी दिसा मात्र उजवाड्याचे फेस्त गावले वर्सांत एक दीस मात म्हाका तशें न्ही आमी दैवीक उजवाडांत आसाव तर उजवाड म्हणल्यार देवा सवय हांव आनी तूं आमी एकवटल्या तर हरी एक घडी तूं आनी हांव आमी उजवाडांत आसाव तर आमी फेस्त आचार शेतांव संभ्रम आचार शेतांव दाबाजो आचार शेतांव आमी एकामेकाच्या एकवटान मोगांत जियोंक शकता देव जावन आसा उजवाड ताचे थंय खाळोक ना आनी उजवाड म्हणल्यार देवा सवय तूं आनी आमी एकवटल्या तर आमचे थंय काळोख आसूंक साध्य ना काळोखाक लागीं येवंक जायना जायतीं जाणां येतात म्हाका मेळूंक सोमारा मंगळार बुधवार हर एक हप्त्यांत परचे सोमार आयलीं
वेगवेगळींता येयला फादर आनी एकल्या भावान आनी एका गोबायलेक आनी भुरग्याक आपण हाडलें फादर तांकांय तुमकां मेळूंक जाय काय म्हणून आनी ती आयिल्ल्या वेळार ती उलोवन म्हणाले फादर अशें अशें आमकां हें आसात समस्या आसात अशें अशें आमकां कश्ट आसात अशें अशें आमकां दुस्मान आसा अशें अशें आमकां केलां हांवें तांकां सांगलें जर तर तुमचे कडेन उजवाड आसा जर तर तुमचे कडेन उजवाड आसा खंयचोच काळोख तुमकां लागीं येवंक सराना म्हळें ताका तांणी म्हळें ना फादर आमच्या भोंवतणी आमच्या घरा भोंवतणी मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक सुमार काळोखाच्यो शक्त्यो आसात फादर काळोखाच्या शक्तीक संबंद जाल्ली तांकां समर्पीत जाल्ली देवळां आसात फादर जागे आसात फादर म्हणाले हांवें जालें ताज्या वनी चड म्हज्या भोंवतणी आसा हांव खंय रावतां पळय म्हज्या चाराय कुशींनी न्ही म्हज्या भोवांडे सगळीं एक न्ही हांव नांवां सांगलीं ताका याळंगा पळय थंय पळय कितलीं आसात पण आमचे कडेन उजवाड आसा जाल्यार खंयचोय काळोख आमकां लागीं येवंक शकता गी सांगा आमी उजवाडांत आसा तर माटमंत्राचो काळोख पथकाचो काळोख पितीसपणाचो काळोख ना समजुनाचो काळोख आनी कोणाच्या क्रोधाचो काळोख आनी कोणाच्या हग्याचो काळोख आनी कोणाच्या फारीकपणाचो काळोख आनी कोणाच्या मोसराचो काळोख तुका आनी म्हाका लागीं येवंक शकता गी त्या उजवाडांत आमी आसा तर भाव भयणीन खंयच्याय काळोखाक कोणायच्या काळोखाक आमी भिवची गरज ना आनी तो उजवाड तुवें आनी आज हांवें जोडी जाय त्याच उजवाडांत हांवें आनी तुवें आसा जाय आनी तो उजवाड जावन आसा उजवाड म्हणलो देव ताचे थंय काळो कुसून ना म्हणटा देवाचें उतार आमी वाचता तिमोथीचें पयलें पत्र 6 वस्वर आनी 15वी आनी 16वी वळ आमकां कितें सांगता आयका 1 तिमोथी chapter 6 verses 15 and 16 देवान निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो देव आपणाकच प्रत्यक्ष तुका आनी म्हाका आमकां दाखयतलो सदैव आनी श्रेष्ठ अधिपती तो सदैव तो श्रेष्ठ तो अधिपती तो रायांचो राय आनी धन्याचो धनी तो एकलो मात्र अमर शाश्वत सदांकाल ससनाच्या ससनाक तो जियेता आनी तो अगम ताका ना सुरवात उजवाडांची येता अगम उजवाडांची येता आयकलेंगी अगम उजवाड खंयगी देवान कोणा तावनगी देवान उजवाड जोडूंक ना देवूस अगम उजवाडांत जियेता सुरवात नातल्या उजवाडांत जियेता सुरूतान उजवाड जावन तो जियेता आतां तो उजवाड जावन आसा आखेर पर्यंत तो उजवाड जावन आसा अमर उजवाड जावन आसा शाश्वत उजवाड जावन आसा ससनाच्या ससनाक तो उजवाड जावन आसा सदां काल तो उजवाड जावन आसा खंयच्याय मनशान ताका देखूंक ना आनी त्या उजवाडांत आसल्या देवाक मनशांनी आपल्या दोळ्यांनी देखूंक ना आनी कोणूच ताका देखूंकी सकना आनी त्या अमर उजवाडांत आसल्या उजवाड जावन आसल्या देवाक कोणूच देखूंक सकना जाल्यार आमी म्हणटा न्ही देखूंक ना तुका आमी तरी मोग आमी तुजो करता ना पळोवंक ना तुका केदाळारी आमी पातयेता तुजेर थीर भरवोसता कोणेय देखूंक ना कोणीय देखूंक सकना जाल्यार तूं आनी हांव आमी पातयेतावंगी ना पळोवंक ना तरी हांव आनी तूं आमी सत मानतावंगी ना कित्याक कोण उजवाडांत आसा तो मात उजवाडाक वळखता कोण उजवाडांत आसा तो मात उजवाड कितें म्हण समजता पण देव उजवाड आमी आयकलें अघम उजवाडांत म्हळ्यार सुरवात नातिल्ल्या आनी अमर तो ससनाच्या ससनाक तो उजवाड जावन सुजी येता काळोख म्हणलो ताजे कडेन ना काळोखाची सावळी लेगून ताजे थंय ना आनी त्या उजवाडान भाव भयणीन तुवें आनी हांवें आमी आसूंक जाय तो उजवाड तुवें आनी हांवें आमी जोडूंक जाय म्हणून देव तुका आनी म्हाका आज उलो मारता देव जावन आसा उजवाड ताजे थंय काळोख म्हणलो सुना काळोखाची सावळी लेगून ना तो अगम उजवाडांत जियेता आनी अमर उजवाडांत तो आसा
ससनाच्या ससनाक तो उजवाड जावन आसा देखून तुका आनी म्हाका आज तो उजवाड आमी जाणा जायचे तो उजवाड तुवें आनी हांवें आमी जोडिचे त्या उजवाडांत आमी एकवटा जाय म्हणून देव आमकां उलो दिता जाकोबाचें पत्र आवस्वर 1:17 जेम्स चॅप्टर 1:17 जाकोबाच्या पत्रांत पयल्या आवस्वरांत 17व्या वळींत आमी आयकता हर एक उत्तम दान आणि हर एक संपूर्ण देणे सर्गीन तावन येता तुका उजवाड जाय म्हाका उजवाड जाय आमकां उजवाड जाय हे देणे उजवाड म्हणलें देणे उत्तम दान खंय तावन येता सर्गीन तावन तें येता सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन आसल्या सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन आसच्या बापा तावन तें देवोन येता बापा तावन तें देवोन येता उजवाडाचे मूळ जावन आशिल्ल्या बापा तावन देव जावन आसा उजवाडाचे मूळ देखून तें मूळ देव जावन आसा देखून तुका उजवाड जाय केवळ देवा तावन मात्र तो येता देखून संवसारांत थंय म्हाका उजवाड मेळटा हांगा म्हाका उजवाड मेळटा आनी खंयसर म्हाका उजवाड मेळटा म्हणून हाका ताका हांकां तांकां सोदून तुमी गेल्या सोलवातात भावां भयणीनो उजवाडाचें मूळ जावन आसता देवाकच तुमी सोदला तर तो तुमकां मेळ्ळा तर ताका तुमी समजल्यात तर ताका तुमी स्विकार केला तर ताका तुमी आपणायला तर तुमकां उजवाड म्हणलो कशें पळय न्हय उदक वाळोवनूच आसा झरीचें उदक तशें उजवाड तुजें तें म्हजें तें आमचें तें परजळून आसा उजवाडाचें मूळ जावन आसच्या देवा तावन येता देखून उजवाड तुवें जोडलाय सकट तुका लापला सकट तुका मेळना पयलें जाय जे भावा भयणीन तुका आनी म्हाका आमकां उजवाड फाटल्या 16 वर्सांचे ह्या म्हज्या मिनिस्ट्रींत ह्या म्हज्या मिसावांत कितलीं जाणां येवन म्हणटात फादर फादर म्हज्या घोवाच्या मोतीक उजवाड मेळोंक फादर मागा फादर म्हज्या बायलेक पटी उजवाड मेळोंक मागा फादर ह्या म्हज्या पुताक ह्या म्हज्या दुवेक ह्या म्हज्या सुनेक ह्या म्हज्या जणयाक ह्या म्हज्या सासूमांक ह्या म्हज्या मावाक उजवाड मेळोंक मागा फादर कितें करूंक जाय तांकां उजवाड मेळायचें जाल्यार कितें करूंक जाय दनपाराच्या वतान तांकां बरें उबें करूंक जाय वय मू वय की न्ही ना जाल्यार पळय हेचेरींत तांतयां दवरून कशें ताचेर बल्ब दवरतात खंय तांतयां तातूंत पिलां काडूंक तशें भोवशा तांच्या तकलेरी भोवशा वॉल्टेज बल्ब दवरीचे न्ही गी भावां भयणीन फाटल्या 16 वर्सांनी लाखांच्या लोकांक दैवीक उजवाड जिविताचो उजवाड खंय तावन मेळ्ळा कोणा तावन मेळ्ळा जेरी तावन न्ही देवा तावन उजवाड म्हणल्यार देवा तावन उजवाड म्हणल्यार देवाक तूं आनी हांव आमी जाणा जाताना उजवाड म्हणल्यार देवाक हांव आनी तूं आमी स्विकार करतना उजवाड म्हणल्यार देवा सोयें तूं आनी हांव आमी एकवटतना उजवाड म्हणल्यार देवाक आमी आपणायतना आपशेंत तो दैवीक उजवाड आमचें थंय भरोवन येता तो परजळटा तो उजवाडटा आनी तो हेरांकी उजवाडाक हाडटा देखून तो देव म्हळ्यार उजवाड ताचे थंय काळो कुस्स ना तो अगम उजवाडांत जियेता तो अमर उजवाडांत जियेता तोच जावन आसा उजवाडाचें मूळ देखून भावा भयणीनो वो उजवाड तुवें आनी हांवें आमी जोडी जाय तर देवानच सांगलां आमकां तूं कसो जोडी जाय म्हणून उजवाड कितें जाता ह्या संवसाराक मनीस जावन येता कोणीच पळयनातलो तो उजवाड कोणीच देखानातलो तो उजवाड कोणाकच पळोवंक जायनातलो तो उजवाड मनीस जाता आनी ह्या संवसाराक येता आमी वाचता जुआंवच्या वांजेलांत पयलो आवस्वर आनी 9वी वळ जुआंवचो वांजेल पयलो आवस्वर आनी 9वी वळ सांज जुआंव बाप्तिस्त ह्या उजवाडा विशयान कितें म्हणटा एक घडी आयका हर एक मनशाक उजवाड येतलो हर एका मनशाक हांगा आसल्या तुका आनी म्हाका संवसारांत आसल्या हर एका मनशाक उजवाड येतलो खरो उजवाड संवसारी येवसो आसलो पळय आयकलें गी हर एका मनशाक तुजी म्हजी मोना तुजें म्हजें जिवीत उजवाडावचो खरो उजवाड संवसाराक येवसो आसा म्हणटा सांजो बाप्तिस्त आनी तो संवसारांत आसलो पूण ताचेच मारिफात जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना आनी जो संवसार तुजे भोंवती आसा तो ह्या उजवाडा वरवीं जाला
आमी उत्पत्ती ग्रंथांत वाचता न्ही देवान म्हळें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. दिसाचो सूर्यो रातचो चंद्रेम आनी तसो आमी उजवाड म्हणून थोडे सूर्योत्त उजवाड म्हणलो देवून सूर्याची पुजा करतात. सूख म्हज्या मोगाच्यान ह्या चंद्रेमाक पळोवन तो उजवाड दैवीक उजवाड म्हणून जिविताचो उजवाड म्हणून चंद्रेमाची पुजा करतात. सूख भाव भयणीनो सूर्याचो ह्या चंद्रेमाचो उजवाड आयला त्या उजवाड म्हणल्या देवातावन पूण तो दैवीक उजवाड न्ही. त्या उजवाडाच्या सक्तेतावन उब जाल्लो तुज्या आनी म्हज्या दोळ्यांक दिसचो तो उजवाड. पूण हर एका मनशांची मनां हर एका मनशाचें जिवीत उजवाड असो खरो उजवाड संवसारी असो आसा. पूण सांग जुआं बाबतीस कितें म्हणटा ताच्या पयलें 7व्या वळींत हांव आयका जुआं बाबतीस उजवाड न्ही म्हणटा. हांव उजवाड न्ही हांव उजवाडा साक्ष दिवंक मात्र आयला म्हणटा. आयका हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो जुआं बाबतीस्त केवळ साक्ष दिवंक आयिल्लो. आपणा मारिफा सोमेस्त आनी सतमानच्या ताचे मारिफात समेस्त आनी सतमानच्याक उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण तो आयिल्लो. उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हणून जुआं बाबतीस्त आयिल्लो. देखून भावां भयणीनो सांग जुआं बाबतीस उजवाड न्ही फादर जेरी उजवाड न्ही. उजवाडा विशयी साक्ष दिवंक म्हणून देवान विसलेले जावन आसात. देखून सांग जुआं बाबतीस कितें म्हणटा हर एका मनशाक उजवाडा विशीं साक्ष दिवंक म्हणून आयिल्लो. आनी उजवाड तो नाही असलो उजवाड तो नाही आसलो. सांग जुआं बाबतीस उजवाड न्ही. ते खंयच्या सांताक तूं म्हजो उजवाड खंयच्या सांतिनीक तूं म्हजो उजवाड ह्या मोरी मायेक तूं म्हजो उजवाड आनी खंयच्या पात्राक ह्या मुर्तेक बोंब्याक ह्या इमाजेक तूं म्हजो उजवाड म्हणून धरून पटलून धरून रावा नाकात भाव भयण. तो उजवाड जायना. उजवाड तो न्ही आसलो. उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो. उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हणून तो आयिल्लो. जुआं बाबतीस उजवाड म्हणल्यार देवाक साक्ष दिवंक आयिल्लो. जो उजवाड संवसारांत आयलो तो उजवाड प्रत्यक्ष जालो त्या उजवाडाक साक्ष दिवंक आयिल्लो. आनी हर एक मनशाक उजवाड येतलो. कोणा विशयान साक्ष दिवंक आयिल्लो हर एका मनशाक हर एका मनशाची मनां हर एका मनशाचें जिवीत उजवाड येतलो. खरो उजवाड खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो. संवसारी येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो तो संवसारांत आसलो पूण ताचेच मारिफात ताच्याच मारिफात जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. संवसार ताका वळखलो ना. देखून संवसाराक तो आयलो दिसानातलो अदृश्य जावन आसलो अमर जावन आसलो अगम उजवाडांत आसो आनी उजवाडाचें मूळ जावन आसो उजवाड जावन आसलो. देव काळो कुसून नातलो. तो देव संवसारांत आयलो मनीस जावन आयलो पूण ताका संवसारांत कोणी वळखा नातलो. आनी त्या उजवाडाक साक्ष दिवंक भावां भयणीनो सांग जुआं बाबतीस येता. आनी तो कोण जावन आसा तो उजवाड तो खरो उजवाड. तुजी म्हजी मनां उजवाड असो खरो उजवाड कोण जावन आसा कोण जावन आसा. हांव संवसार आसा उजवाड म्हणलो जेजू जावन आसा. जुआंचो वांजेल 8वा वस्वर आनी 12वी वळ. जॉन चॅप्टर 8 and verse 12. हांवूच ह्या संवसाराचो उजवाड. कोण म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना. ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो म्हणलें कोणें. आयका जुआंचो वांजेल 8वा वस्वर आनी 12वी वळ. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड. हांवच संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना. तो काळोखांत चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड जिविताचो उजवाड आसतलो आसतलो. पळयानी गे शक्य समजून घेया. देवाक विंगड दवन जेजूक विंगड दवन पवित्रत्म्याक विंगड दवन देवाच्या उतराक विंगड दवन तुमी जियेता तुमी उजवाडान नात खंडीत नात. आज हें सत हांव रुजू करून दाखयता. उजवाड म्हळ्यार देवा भशेन सारकी जाणवाय जोडा. आनी उजवाड म्हणलो तो देव दिसानातलो देव अदृश्य जावन आसलो. देव तुका आनी म्हाका त्या उजवाडाची वळख करून दिता. उजवाड मनीस जावन ह्या संवसाराक येवन आनी तो मनीस जाल्लो उजवाड कोण. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना. ताका ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जिविताचो उजवाड मेळटलो. हो जिविताचो उजवाड तुवें आनी हांवें जोडी जाय भावां भयणीनो. काल एक चार्ज केली बॅटरी न्ही 6 जाणांक आतां पळय पयलें सेल्लांक घालून बॅटरी करता. सेल्लांक जाल्ल्या तक्षण काण उठयतले नवीन घालतले. आतां ताजे उपरांत चार्जींग बॅटरी आयल्या चार्जींग.
त्यात सल्लांक परतून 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 चार्ज करून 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 आमी वापरता ती थोड्या काळा उपरांत ती पाड जातात नेंगी तेने आसतना आमकां गरजे प्रमाणे आतां चार्जिंग बॅटरी इल्लीशी पडटा म्हणून मागीर घरांनी लायट ट्यूब लायट फ्लड लायट आनी कसले लायट मर्क्युरी लायट पुराय येयले हे पुराय शाश्वत नाही त्या उजवाडांत आमी आसल्यार घरांत उजवाड आसना हर एका कुडांनी आसले पळय ट्यूबलायट बल्ब पेटोवन आमी बसता कोणी एकामेकाच्या मोगांत ना एकामेकाच्या एकवटान ना एकामेकाच्या गरजेन पावना राग हगे मोसोर जिद्द पारीकपण कुसाडाय झगडे लढाय हबा काळोकूच काळोक परच्या दिसा हांव सुमार 19 घरांक हांवें भेट दिली सकाळीं आमी बेसरल्या सांजेर 7:30 वरां पर्यंत 19 घरां आनी जायत्या दुबळ्यांच्या घरांक आमी गेल्ल्या ल्हान ल्हान दुबळीं घरां ल्हान घरां दुबळीं घरां त्या घरांनी उजवाड हांवें पळयलो उजवाड म्हळ्यार वात पेटयल्ली न्ही भियेनाकात हे बल्ब घाल्लो न्ही त्या घरा भितर येतनाच तें घर उजवाडांत आसा म्हूण आमकां दिसता कळटा तशेंच हांव थोड्या 2-3 व्हडल्या घरांकी गेलो त्या घरा भितर येतानाच घर सगळें काळोखान भरलां आसात लायट गेल्यात त्या घरांत ट्यूबलायट आसात फ्लड लायट आसात मर्क्युरी लायट आसात ह्या शँडलियर आसात स्पॉटलायट आसात हॅलोजन आसात पुराय आसात पूण तें घर काळोखांत आसा तें कुटाम काळोखांत आसा पयशे जायते आसा तांचे लागीं आस्त आसा बदीक आसा जोड आसा पूण घरांत उजवाड ना देखून हांवें साबारपणी सांगलां घरा भितर येतानाच घरांत भितर मॅट दवरतानाच देव आमकां उगडापें करता हें घर हें कुटाम काळोखांत आसा की या उजवाडांत आसा की म्हणून तशें म्हणटाना तुमी रातीक आयल्या काळो कुत्तू न्ही फादर त्या दिसाक आयल्या तुमकां उजवाड दिसना फादर म्हणा नाका त्या उजवाड्या विशयान उलोवचें न्ही हांवें तुमी संजेर दीस बुडटाना आयल्यार काळो काळो कुत्तू न्ही गे फादर म्हणून कात तुमी त्या धाड वचोन हांव सकाळीं उजवाडल्या उपरांत सांजेर काळोख पडच्या पयल्यानच आमी गेल्या त्याच प्रमाणे एका मनशाच्या तोंडार एका ताच्या मुखामळार ताचे भितर उजवाड आसा की काळोख आसा म्हणून पळयतानाच कळटा तशें म्हणटा चडे म्हणटा सांगतना सीदा येतात म्हजे कडेन म्हजी शिकोवण आयकल्ल्या उपरांत फादर म्हाका पळोवन सांगा हांव उजवाडांत आसा गी ह्या काळोखांत आसा गी थोडी येवन गी सारचीं आसात म्हाका गी सांगा हांव उजवाडांत आसा गी काळोखांत आसा गी म्हळ्यार थोड्यांनी खाली हांव काही जाता सांगता बोलमें सांगता चिंता पण देवाच्या उतरा प्रमाणे देवाचें हें न्ही देव तुजे सवय आसा देवान संवसारांत आयलो तो दैवीक उजवाड जेजू सकून तूं आनी हांव आमी पाटलाव करता तर जेजून कितें म्हळें तो ह्या तीं काळोखांत चलची ना तांकां जिविताचो उजवाड मेळटलो देखून तुवें जिविताचो उजवाड जोडलाय भावानो आनी भयणीनो आनी जिविताचो उजवाड तुका मेळ्ळा की नांगी म्हणल्यार कशें कळटा कोणी गिल्लो काळोखान येता आनी म्हणटा तुवें अशें करचें सोमानी तुवें थंय वयचें सोमानी तें आयकोवचें सोमानी तें पळोवचें सोमानी एक आन्न येता तुका तुजो उजवाड पालवंक त्या दाळा तुवें जिविताचो उजवाड जोडलाय तर तूं ताका जाप दिताय धैर्यान जाप दिताय परच्या दिसा एका घरांत गेल्ल्या वेळार एक भयण सगळें तिजें कुटाम सगळीं कुटुंबांतली सक्कर ती उजवाडांत आसात दैवीक उजवाडांत आसात आनी ती हांगा देवाचे उतार आयकोंक येता म्हणून एका मणयारान तिका सांगलें तुवें वेचें सोमान ताका तें बॅन केलां न्ही ताका ताका देवाचो उतार दिवंक ना न्ही ताका तिणें दिल्ली जाप ताणें एकल्यान केल्लें काम देवाची वळख दिली ताणें आमकां देवातावन उजवाड जोडून दिलो ताणें आमकां आनी मात्र आमच्या कुटुंबाक उजवाड जोडून दिलो देवाच्या उतरा मुखार ताणें आमकां ताणें एकल्यान केल्लें तुमी सगळ्यांनी मेळोन केलां गी म्हणून तिणें सवाल केलें की ती उजवाडांत आसा ती उजवाडांत आसा देवाच्या उतरा मुखांतर लाखांच्या लोकांक ताणें दैवीक उजवाड जोडून दिला तांची मनां उजवाडांत धाडल्यां तांची कुटुंबां उजवाडांत धाडल्यां तांचें जिवीत उजवाडाक हाडलां तुमी कितें कितें उलोवन आसलो उजवाड तुमी नपयस करतात आनी तांकां परतें काळोखा व्हरतात ताणें एकल्यान केल्लें काम तुमी सगळ्यांनी मेळोन केलां गी म्हणून तिणें सवाल केलें ताका म्हणटात ती उजवाडांत आसा धैर्यान उलयली
देखून जेजून म्हणलें तें उतरां म्हजो पाटलाव करताय तर म्हजो उडास दवरा संस्थासो न्ही जातीसो न्ही वर्गासो न्ही भाशेसो न्ही खंयच्या देशाचो न्ही खंयच्या कानुनाचो न्ही म्हजो पाटलाव करताय तर दिसारा तुमकां दिसारा तुमी कोणाचो पाटलाव करतात आज जेजूचो पाटलाव करच्या बदलाक संवसारांत पदवेर आशिल्ल्यांचो अधिकारार आशिल्ल्यांचो उठबड करतल्यांचो आमी पाटलाव करना आज आमी काळोखान पडल्या भाव भयणीनो हांव पडासो ना हांव पडोंक ना आनी पडासो ना कित्याक हांवें करचो पाटलाव केवल जेजूचो उजवाड म्हणल्यार जेजूचो हांवचो संवसाराचो उजवाड म्हणल्यार जेजूचो हांव पाटलाव करनासा देखून त्याच उजवाडांत हेरांक जेजू सरशी हाडटा हांव जेजू सरशी हाडूंक प्रयत्न करता म्हज्या संस्था सरशी या म्हज्या सरशी या म्हज्या घराक या म्हज्या मिसावाक न्ही कोणायकी देवाच्या उतरां मुखांत म्हाका मेळिल्लो तो दैवीक उजवाड जिविताचो उजवाड दिवन हेरांक तसो उजवाड तुका हांवें दिला तर धाकल्याक हांगा सकड बसून आसात तुमी वाती हाडनायल्यात वाती या जावं पुरो तुमी पणट्यो हाडल्यात पणटी पणटी म्हळ्यार काळें तेल घालून पणटी पेटयताले न्ही पयलें हय पण कोणाय कडेन ती पणटी पेटोवंक या वात पेटोवंक उजवाड ना हांव पेटयलेली वात हाडनायला पेटयलेली पणटी हाडनायला तुमी कितें करतात सांगा धांवून येवन ह्या वातीत धांवन तुमची वात पेटयतात वय मू ह्या पणटेंतून तुमची पणटी पेटयतात वय मू आतां म्हाका मेळिल्लो उजवाड हांवें तुमकां दिल्ल्या वेळार तुमचो उजवाड म्हज्या उजवाडा सरशी आयलो की म्हज्या उजवाडांतून तुमी उजवाड जोडलो सांगा तुमी उजवाड जोडलो वय मू तो तुमी उजवाड जोडलो तुमचे कडेन आसतना परतून तो उजवाड तुमचे कडेन आसतना तुमच्या हातांत आसतना तुमकां काळोखाची गरज आसा गी ह्या काळोखाचे मनीस येवन तो उजवाड पालवय म्हळ्यार तूं पालवयताय गी सांगा घट्ट रावा ताका म्हणटात कोण म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान पडचो ना तशें म्हणटाना हर एका वर्साक एक पावटी म्हळ्यार न्ही वर्साक एक पावटी ते हालेलुयाच्या सणवारा सगळे लायट पालवयतात आनी उज्याची खेंडां आंड दवरतात तो उजो पुंकून पेटोवन त्या उज्यात हांवन पास्काची वात पेटयता वय की न्ही एकच वात पेटता आनी त्या वाती कितें म्हणटा आमी पास्काची वाट वय पातकाची वाट पालवाल्या पास्काची वात म्हणटा न्ही गी आनी ती पास्काची वात हातान घेवन तीन कडेन ह्या मन्यार कितें म्हणटा आबळे क्रिस्ताचो उजवाड म्हणटा की ना तशें तीन पटी म्हणल्या उपरांत आल्तारी लागीं मदें येताना आमी आमच्यो वाती पेटयता वय मू त्या वातीत हांव न्हू आमी आमच्यो वाती पेटयता वय मू संकेत कितें गुर्त कितें अर्थ कितें सांगा अर्थ कितें त्या दिसा अर्थ आमकां कळटा पूण मीस जालें कार्य जालें वाती पेटयली उडयली आनी गेले आमी वय की न्ही तुमी कच्चें तितलेंच वर्सा एक पावटी तसल्यो वाती पेटोवन पालवयल्यान कितें प्रयोजन ताकाच म्हणटा जेजू कोण म्हजो पाटलाव करता कोण पास्काच्या वातीत हांव आनी एक वात पेटोवन ती हातान धरता तो न्ही उजवाड म्हणल्यार जेजूतान कोण जिविताचो उजवाड जोडटा तो जिविताचो उजवाड सांबाळटा तसो जिविताचो उजवाड हेरांक दिवन जेजू सरशी हाडटा उजवाडाक हाडटा तो ती देखून जेजू जावन आसा संवसाराचो उजवाड भावां भयणीन कोण ताचो पाटलाव करता ती काळोखान चलची ना ते तांकां जिविताचो देखून जिविताचो उजवाड तुवें जोडलाय जिविताचो उजवाड तुका मेळ्ळाय म्हळ्यार सवाल तूं तुकाच विचार आनी तसो जिविताचो उजवाड जेजून तुका दिला तर तुवें जेजूतान जोडलाय तर जेजू कितें म्हणटा मातेवाच्या वांजेलांत 5:14 वळींत आमी वाचता मॅथ्यू चॅप्टर 5:14 तुम्ही संसाराचो उजवाड जेजू म्हणटा तूं आनी हांव आमी संसाराचो उजवाड दोंगराचे ताळवेर बांदला देखून तुजें आनी म्हजें जिवीत
दोंगराच्या तळवेर म्हळ्यार गुड्याच्या माथ्यार दोंगराच्या तळवेर तकलेर बांदला ते शहर लिपोन ते उराना शहर लिपोन उराना देखून खंय दोंगरार असली घरां या पर्वतार असली घरां ती लिपोन उरानात कित्याक कोणी मुनीस त्या प्रमाणे कोणी मनीस दिवो पेटोवन दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना कळशे पोंदा या तुझ्या कटल्या पोंदा दवरिना बगार घरांत असलेल्या सोमेस्तांक घरांत असलेल्या तुका आनी म्हाका समेस्तांक उजवाड जायसो उजवाड जायसो दिवटोनेर दवरता दिवटोनेर दवरता आतां उडास करा तुमच्या ल्हानपणार आमच्या घरांनी आमगेर वीज सकत नातरली सगळ्यांनी इलेक्ट्रिसिटी आयल्यार आमच्या त्या गुरयेंत अळके गुरयेंत गंज माटा त्या अळके गुरयेंत वीज सकत आयिल्ली सुमार वर्सां उपरांत आमच्या घरा करंट आयिल्लो त्या गुरयेंत कांबे पडिल्ले सुमार सगळ्या संवसारार इलेक्ट्रिसिटी येवन एक 40 वर्सां उपरांत आमच्या घरा बल्ब पेटिल्ले ताज्या पयलें पोरण्या घरांत आमी कितें करताले सांजेर राती उजवाडा खातीर तुमी चिमण्यो पेटयतालेत वय मू आमगे चिमण्यो न्ही घराच्या मुच्चीक एक त्या आड्याक एक किळो मारून दवरलो आसतलो आनी हांगासर तो पळय चिमणे येतालो सो लांप्याव तुमकां कळटा लांप्याव पेटोवन ताका वयर आरसो दवरन ताका बोंतोनी एक सरयेची एक कवर आसतलें आनी ते धरून वयर त्या किळ्याक उमकाळयताले वय मू ल्हानसो एक दिवो त्या आड्याच्या त्या किळ्याक शिरकतले आनी तो लांप्याव कितें करतालो तो उजवाड सगळ्या घराक उजवाड दितालो त्या प्रमाणे जेजू म्हणटा कोणी दिवो पेटोवन तो कळशे पोंदा या काटये पोंदा या कदेला पोंदा दवरिना सगळ्यांकी दिसचे रितीन दिवटोनेर तो दवरता वय मू त्या प्रमाणे जेजू कितें म्हणटा तसोच तुमचो उजवाड तसोच तुजो आनी म्हजो आमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो मनशा मुखार पड जळोंक जाय देखून तुका उजवाड मेळ्ळा तर भाव भयणीनो तुजो उजवाड मनशा मुखार पड जळोंक जाय खालस एका भयणीन गोंयांत आयिल्ल्या भयणी गोंयां तावन हांगा रेतेरेक आयिल्ल्या भयणीन हांगा म्हळ्यार आमच्या रेतेर मंदिराक आदल्या वर्सा ह्या थोड्या म्हयन्या आदीं आयिल्ल्या रेतेरेक आयिल्ल्या भयणीन म्हाका फोन केलो फादर हांव रेतेरेक गेल्ली तुमी नातल्यात थंय पूण तुमच्या खातीर हांव विचारतना तुमी खंय आसात म्हूण विचारतना तुमकां मेळोंक जाय म्हूण सांगतना त्या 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 पलावण्या नांव सांगलें म्हाका नांव सांगूं नाका त्या पाद्र्यापान अशें म्हळें तुमचे विशयी कितें कितें नाका जाल्लें म्हळें कितें कितें बुरशें म्हळें कितें कितें नाका जाल्लें पुरो सांगलें पूण हांवें ताका इतलेंच म्हळें तें पुरें केल्लें म्हाका दिसना म्हळें हांवें तुमच्या तोंडांतून आयकता मात्र चोन म्हाका दिसना हांवें पळोवना म्हणाली मात्र न्ही ताणें केल्लीं कामां उजवाडान दिसतात म्हळें हांवें ताणें जें कितें केलां दीस रात केलां तें उजवाडान सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार आसा तुमी कितें कितें खाल्याक उलयतात फादर म्हणाली देखून हांवें ह्या भयणीक हांवें सांगलें हांव एक पात येता बाये युअर वर्क्स शूड स्पीक नॉट युअर वर्ड्स युअर वर्क्स शूड स्पीक नॉट युअर वर्ड्स म्हळ्यार तुज्या उतरांनी न्ही तुज्या करण्यांनी हेरांनी जाणा जायचें तुज्यो करण्यो तुजी कामां उलोवन दित तुजी जीब न्हय भावान आनी भयणीन हिंसा हांव 1-2 म्हयन्या पयलें हांव बसार पयन करनासतना त्या दीस पेपरार मुखार बसलो एकलो भाव अशें वयर धरून वाचून आसलो एनसी कॅप्शन व्हडल्या अक्षरांनी बरोवन आसलें लेट युअर वर्क्स स्पीक नॉट युअर वर्ड्स म्हळ्यार तुज्यो करण्यो तुजी कामां तुजी जीण उलोवन दी तुझ्या तोंडांतले उतार न्ही आज कालच एकली दनभयण म्हजे सरशी आयिल्ली काल दनपारां येवन म्हणाली फादर अशें फादर तशें फादर ती बहीण अशी आसतना कितल्या जाणांची शिराप घाला कितल्या जाणांक तिणें गाळी येतल्या कितल्या जाणांक सक्कट तिका कांटाळटाली फादर आनी तिणें कितें कितें उलोवन कितें कितें सांगून कितल्या जाणांचें नांव पाड करून शिराप घालून फादर निमाणी तिका कितें जालें जाणात गे फादर तिका कॅन्सर पिडा येवन ती 3 म्हयन्यांनी मेली फादर कॅन्सर पिडा वय लुकेमिया ब्लड कॅन्सर जावन 3 म्हयन्यांनी मेली फादर मेल्ल्या उपरांत तिचे भशेन कितलें बरें उलयतात गोत्ता गे फादर म्हणाली एकली धर्मभयण कालच दनपार मेल्ल्या उपरांत तिचे भशेन कितलें बरें उलयतात गोत्ता गे फादर हांवें सांगलें मेल्ल्या म्हशीक 3 कुट्टी दूद चड खंय 4 दिसता न्ही गे
4 कुट्टीन दूध चड कोणाक मेल्ल्या म्हशीक वयनी भावा बहिणीनो देखून जेजू म्हणटा कितें कितें सांगून घे उलोवन घे कोणाची खोबऱ्यो करून घे तुवें केल्यार लोक तुकाच तुकता तूं कितलो बरो सायबा म्हाका दिसना म्हाका दोळे नात घे तूं अशें उलोवन सो कितलो बरो लोकांक कळटा की ना पूण सांगूंक मात भियेतात कित्याक उजवाडान नात हांव जाल्यार सिदा सांगता देखून जेजू म्हणटा तुमचो उजवाड मुखार आयका वासा तसोच तुमचो उजवाड तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू मनशा मुखार तो परजळू ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन ते म्हळ्यार मनीस तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं तुमची कामां पळोवन तुमच्यो करण्यो पळोवन तुमची जिणी पळोवन मनीस सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं देखून भावा भयणीनो आमी उजवाडाची आमी काळोखाची भुरगीं न्ही देखून काळोखाच्या मनशा संगी संबंध आमकां नाका काळोखाच्या मनशा संगी आमकां संबंध नाका तुका आनी म्हाका आमकां उजवाडाची भुरगीं केल्या कित्याक उजवाड म्हळ्यार देवाक आमी वळखता उजवाड म्हळ्यार जेजूक आमी स्विकार केला उजवाड म्हणलो तो पवित्र आमचे थंय आसून आमच्या मतीक उजवाड दिता जानवायचो उजवाड कुरपेचो उजवाड मोगाचो उजवाड जिविताचो उजवाड सोडवणेचो उजवाड आमकां दिवनूच आसा देखून आमी उजवाडाची भुरगीं आमी काळोखाची भुरगीं न्ही आनी त्याच देखून सांत पावल आमकां सांगता रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 13 वळ 12 आनी 13 रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 12 and 13 रोमाकारांक बरोवन सांत पावल कितें म्हणटा हे घडी आयका रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेंवचो जालो रात काबार जाली सकाळीं पंत्यार आमकां कळटा न्ही गे हा इल्लो मस्क उजवाड दिसून येता देखून रात काबार जावन आयली आमच्या जिवितांत अंधकार आसलो पातकाचो काळोख आसलो तो काबार जावनूच आसा जंय आनी दीस उदेंवचो जालो देखून आमी काळोखांतल्या कामाक देखून तूं आनी हांव आमी काळोखाच्या कामाक पाठ करया आनी उजवाडाची झुजां कावाच्या नेस्या हांवें रक्षक कवचा विशयान सांगतना भाव भयणीनो आनी एक कावाचें जावन आसा उजवाडाचें झुजां कावाचें आमी काळोखांत आसले सोरां बरी न्ही सोर मात लिपोन काम करतात लिपोन कोणाचे लुटतात आमी उजवाडांतले मनीस सकाळां मुखार उजवाडांत आमी हेने तेने वसा जाय उजवाडांतल्या मनशां बरी आमी कामां करी जाय आनी आमचे साल समकण देखून तुजे आनी म्हजी आमची साल समकण दिसा उजवाडात जियेतल्या दिसा उजवाडांत कशें जियेतात तसल्या जणांक सहज जाल्लें जावन आसूं तसल्या जणांक सहज जाल्लें जाय आमची साल चमकन दिसा उजवाडाक कोण पळय कशें चलतात सगळ्यां मुखार एकामेकां आमी वळखता एकामेकां आमी सांगता मेळटा कोण कितें करता म्हणल्यार आमकां स्पश्ट दिसता देखून आमची साल चमकन दिसा उजवाडाक चलतल्या मनशां बरी जाय काळोखाच्या कामांक पाठ करा म्हणटा कोण जेजू थंय आसा कोण क्रिस्ता थंय एकवटला तो या ती काळोखाच्या कामांक पाठ करतात खंडीत करतात कित्याक तांणी पाटलाव करचो जेजूचो तांणी पाटलाव करचो जेजूच्या उतरांचो तांणी पाटलाव करचो जेजूच्या जिविताचो तांणी पाटलाव करचो जेजून आमकां दाखयल्या वाटेचो आनी जर तर तूं आनी हांव आमी ह्या संवसारांतल्या मनशाचो पाटलाव करता तो म्हजो हिरो हांव आनीक तुमकां दाखलो दिता भावा भयणीनो सबार 4 वर्सां पयलें जाल्लें घडीत कोणेंय कितें माट करन वायट करन काळोखाच्या सक्तींक बली जावन आपणाच्या कुटुंबाचो हे सत्यानाश आपल्या बिझनेसाचो सत्यानाश आपल्या बायलेकांनी आनी बायलेकांनी गोवाक तांच्या संबंधांत सत्यानाश जावन आसतना बायल रोडोन आयली म्हणजे सरशी फादर अशें केलां तशें केलां आमी पडल्या त्याच वेळार हांवें तिका तिच्या पुताक ताच्या उपरांत गोवाक आनी एका पुताक देवाच्या उतरांच्या त्या रितीरेंत 1 पटी 2 पटी 3 पटी हाडन तांकां उजवाड मेळ्ळो परत्यान कुटुंबांत बरेंपण जालें भुरग्यांचें बरेंपण जालें बिझनेसांत बरेंपण जालें परत्यान तांकां हर एक बरें जावन आसतना देवाचें उतर आयकल्लीं ती देवाच्या उतरांत उजवाड जोडुल्लीं ती 2 म्हयन्या पयलीं हांव कितें आयकतां वो भाव देवाच्या उतरा मुखांतर जेजूचो उजवाड जोडलो भाव म्हणटा खंय कितें म्हणटा जाणान गे म्हजो गुरू तो पूण एका संवसारी मनशाचें नांव सांगता खंय
म्हजो गुरू तो. एका संवसारी मनशास थंय तुका उजवाड दिलो ताणेंगी, ह्या तुका उजवाड तुज्या जिविताचो उजवाड जोडून दिलो झेरीनगी, तुवें तो उजवाड खंय तावन जोडलाय? हांव संवसाराचो उजवाड म्हणल्या जेजूक तावन. देखून महिमा जेजूक उजवाड म्हाका मेळ्ळो. देखून एक पिटी हांवें तुमकां दाखलो दिल्लो भावा भयणीनो. 10 वर्सां उपरांत लिन म्हणल्या एका भावान, एंग्लो इंडियन भावान दुबय तावन म्हाका एक पुटा एक पेज ईमेल धाडिल्लें. 1996 1990 इसवेंत ताणें देवाचे उतार आयकोंक तो आयिल्लो म्हज्या आमच्या पयल्या रितीर मंदिरांत. एंग्लो इंडियन भाव लिन म्हणलो. आनी 2006 इसवेंत म्हाका एक दुबय तावन म्हज्या ईमेल आयडीक एक मेल येता, एक पुटा. आनी त्या मेलांत ह्या भावान म्हणला, फादर 10 वर्सां पयलें हांव त्या रितीरेक आयिल्लो. 10 वर्सां पयलें म्हाका तुमी जेजूची वळख करून दिल्ली. 10 वर्सां पयलें तुमी म्हाका तो जिविताचो उजवाड जेजू थंय आपणावंक तुवें म्हाका शिकयल्लें. त्या 10 वर्सांत आज पर्यंत जेजूचेर पातयेनी दवरून जेजूचो मोग करून जेजूक वळखून हांव त्या उजवाडांत हांव जियेता म्हणालो. कोणाक ताणें साक्ष दिली? ह्या भावान लिन म्हणल्या भावान 10 वर्सां उपरांत अशें म्हाका बरोवन कोणाक ताणें साक्ष दिली? म्हाका की जेजूक? देखून भावा भयणीनो, जेजू म्हणटा तेंच तुमकां मेळिल्लो उजवाड दांपून दवरनाकात कोणाच्या बेश्टवणेक. तुमकां मेळिल्लो उजवाड, तुमकां मेळिल्लो भावार्थ तुमी सांडी नाकात कोणेंगी तुमकां उठबस केला म्हणून. देखूनच आमी उजवाडाच्या कामाक, दिसा उजवाडाक जियेतल्या मनशां बरी आमी धैर्यान जियोंक जाय, धैर्यान वावरूंक जाय. राती बळे सुकारी मारन, कोणाकी कळीत ना म्हणून बारांनी बसच्या, कोणाकी कळना म्हणून खंयच्या हॉटलांनी माजा मारच्या, कोणाकी कळना म्हणून खंयच्या घरांनी वचून भितरल्या कुडांनी वचून माजा मारच्या बरी न्ही. दिसा उजवाडाक व्हडलें सांतीपण आतारता आमी. दिसा उजवाडा व्हडले आमी हें करता. मागीर जाय जाल्ल्या प्रमाणे कोणाकी कळीत ना, कित्याक लोक तांच्या घरांत आसा, तांच्या घरा भितर आसा. देखून हांव खंय येता कितें करता म्हाका कोणाक गुत्तू ना. तसलें न्ही तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत. दिसा उजवाडाक जियेतल्या लोकां बरी, जिता उजवाडा वावुरतल्या मनशां बरी आमी वावरूंक जाय. देखूनच आमकां मेळिल्लो तो उजवाड आमी लिपोवचो नाका. सा पेद्रूचें तें उतरां एक पटी उडासा कडेन सा पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 2 आनी वोळ 9 आनी 10. 1 Peter chapter 2 and verse 9 and 10. 1 Peter chapter 2 verse 9 and 10. कितें म्हणटा देवाचें उतर? पूण तुमी विंसून काडलेली पर्जा, तुमी आमी उजवाडांत आसलीं जेजूक वळखोवची, जेजूचो पाटलाव करची, आमी विंसून काडलेली पर्जा, रयाळ याजक व हांव आनी तूं त्या रायाच्या रायाक आमी पाटलाव करता, ताका आमी मानता. ताच्या तरांनी तुवें आमी उजवाड जोडला तर ताज्या राजवटकेन ताज्या राजांत आमी आसा. रयाळ पर्जा आमी आनी एक पवित्र राष्ट्र, तू आनी हांव आमी एक पवित्र राष्ट्र. भावा भयणीनो, आमकां देवान उजवाडा काडला आनी उजवाडाचे झुजा कावाचे ताणें आमकां दिलां, उजवाडाची खामां करूंक ताणें आमकां धैर्य दिलां. देखून एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपणेच दायज करून घेतलो. देवान आपणायलेली पर्जा आमी, देवान आपलेंच दायज म्हणून करून घेतलां. तुका आनी म्हाका देवान ताजें दायज म्हणून घेतलां. काळो कोतावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयल्या देवाची उत्तीम कृत्यां तुमी आमी गाजय. काळो कांत आसल्या सोमा, कोण काळो कांतातलो? हर एकले देवाक वळखुच्या पयलें हर एकलो मनीस काळो कांत आसलो. काळो कांतान आतां ताणें तुका आनी म्हाका आमकां उजवाडा काडला. उजवाड म्हणल्यार देवाक आमी सत मानता. उजवाड म्हणल्यार देवाक आमी स्विकार केला. उजवाड म्हणल्यार देवाचो आमी मोग करता. उजवाड म्हणल्यार देवाक आमी परगट करता. उजवाड जावन संवसाराक आयल्या जेजूक आमी स्विकार केला आमचो खरो सोडवणदार म्हणून. देखून काळो कांतली आतां आमकां उत्तीम कृत्यां तुमी गाजय ताची उत्तीम कृत्यां तुवें आनी हांवें आमी गाजयजे वगेत बसाजे म्हणून न्ही, कितले आमी शेळलेल्या इतलें आयकून इतलें समजोनी ताची उत्तीम कृत्यां गाजयजे म्हणून काळो कांत आसल्या तुका आनी म्हाका आज उजवाडा काडला. उजवाडाचो अनुभव दिला. उजवाडाचो अनुभव जाल्ल्या उपरांत कोणाकी वगो रावंक जायना, वगे रावंक जायना. भावा भयणीनो, देखून तुमी आयकला ना कोण तो एकलो विज्ञानी आर्किमिडीस म्हणून, तो कितें सोदून आसतना एकच पटी ताका ताज्या सोदनेंत ताका फळ मेळटाना
तो इतला संतोषान भरलो ताच्या मतीक उजवाड भरलो युरेका उरेका उरेका म्हणून सकाळ करतो असले आंगार असले उस्तूर नागडो बोवलो नागडो धावलो खंय कित्याक म्हळ्यार ताका ते एवीन घेवन कांय बगूंक ना कित्याक म्हळ्यार ताका तो उजवाड मेळ्ळो समजूनी मेळ्ळी पळय ताका हो म्हज्या सदनेंत हांव सफल जालो म्हज्या सदनेंत हांव जैत जोडलें म्हणून देखून भाव भयणीन तो तुका आनी म्हाका आमकां उजवाड मेळटना ती जानवाय आमकां मेळटना स्वता उगडापी जाताना मिस्तर उगडापे जाताना आमी ओगे बसना देखून काळोखांतले आमकां उजवाडा कडल्यान थंय जावन वास तूं आनी हांव आमी हर एकली काळोखांत आसले ना समजोनेचो काळोख पातकांचो काळोख दुस्मानकायचो काळोख आनी कितें अस्कतकायचो काळोख आनी ना समजोनेचो या अविश्वासपणाचो काळोख जायत्या रितीचो काळोख आमचे तें आसलो पूण आतां आमकां थंय जावन वास काळोखांतावन आपल्या विचित्र उजवाडाक आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयल्या देवाची उत्तीम कृत्या तुम्ही गाजय म्हणून ताणे तुमकां विसल्यात आमकां उजवाडा काडल्यात उजवाडांत आमी गाजय म्हणून खंय काळोखांत पुसू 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 करूंक न्ही कोणाचे खोबरे उलोवंक न्ही कोणाचें नांव पाड करूंक न्ही उजवाडांत धैर्यान सकाळकी ताची उत्तीम कृत्य हांवें आनी तुवें आमी गजय म्हणून आमकां ताणें विसल्यान देखून आमी उजवाडाची आनी जर तर भावां भयणीनो तो उजवाड म्हणल्यार देवातावन तुवें आनी हांवें त्या जेजूच्या नांवे संवसारांत आयिल्ले हांव संवसाराचो उजवाड म्हणल्यार जेजू संगी आमी एकवटून तो उजवाड हांवें आनी तुवें जोडला तर ह्या सताचो पवित्रत्म तुजे थंय येतलो तो तुमकां संपूर्ण सताक पायतलो म्हणलें तें उतार सांजोच्या वांजेलांत 16वा वस्व 13वी वळ तो सताचो उजवाड म्हणल्यार देवाचो आत्मो सत म्हणल्यार देवाचो आत्मो सताचो आत्मो तुमच्या थंय आयिल्ल्या वेळार तुमच्या मतींत उजवाड भरतलो तो तुमकां संपूर्ण सताक वन पायतलो म्हणटा जेजू आयका जुवांच्या वांजेलांत 16वा वस्वर आनी 13वी वळ सताचो पवित्रत्मो आयिल्ल्या वेळार सताचो देव म्हळ्यार सत देखून सत म्हणल्यार देवाचो पवित्रत्मो देव म्हळ्यार उजवाड म्हणल्यार देवाचो आत्मो पवित्र आत्मो देव पवित्र देखून ताजो आत्मो पवित्र देखून सत म्हणल्यार देवाचो उजवाड म्हणल्यार देवाचो मोग म्हणल्यार देवाचो जीव म्हणल्यार देवाचो शांती म्हणल्यार देवाचो सकत या बोड म्हणल्यार देवाचो जानवाय म्हणल्यार देवाचो आत्मो तुमचेर आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वन पायतलो सत म्हाका कळ्ळें म्हणटना आमच्या मतींत उजवाड भरता स्वताचो उजवाड मोग आमच्या काळजांत भरलो म्हणटना आमच्या काळजांत उजवाड मोगाचो उजवाड कुरपा तुवें आनी हांवें आमी जोडली म्हणटना आमच्या जिणेंत कुरपेचो उजवाड जिणी आमची सुफळ जाता कालच मुंबय टावन थोडे भाव आनी तांचे कुटुंब म्हाका मेळोंक आयली राती आयल्या मेळोंक आयली आनी ती म्हणाली फादर तुमच्या मिसांवाचो आमकांय मेळोंक जाय तुमी आमच्या सांगात मेळटात गी म्हणून म्हाका विचारलें तांकां आमच्या मिसांवाचो टाय अप करूंक जाय की टाय अप हांवें सांगलें तुमचें मिसांव कितें सांगा म्हळ्यार तुमचें मिसांव कितें ताका ती म्हणाली आमचें मिसांव देवाच्या उतार प्रगट करून संवसारांत कशें ग्रेस्त जावचें म्हूण दाखोवचें ते म्हज्या मिसांवाक विरोध म्हळें हांवें देवाचें उतार दिवन संवसारांत कशें ग्रेस्त जावचें म्हणून दाखोवचें म्हणालें तांणी सांगल्या प्रमाणे आमचे मिसांव स्प्रेडिंग द वर्ड ऑफ गॉड अँड मेकिंग पीपल फायनान्शियली सावंड म्हणाले म्हळ्यार आमी देवाचें उतार दिवन हर एका मनशांनी संवसारांत तांकां कांयच खंयच्याच रितीन तांकां खंयच्योच अडकळ येवं नजो तांकां ग्रेस काय जोड दिवचें म्हणालें तर हांवें सांगलें तांकां आमचें मिसांव एकच देवाक प्रगट करचें देवा सवय एकवटचें देवाक जाणा जाल्या उपरांत देवाच्या राजांत आमी आसां तर देवाच्या राज आमी जोडलां तर देवाचें उतार सांगता सदां तुमी सगळें सर्गींचे राज सकळ उत्सवान तुमकां दितलो म्हण देवान भरोसो दिला धैर्य दिला देखून देवाची वळख करणे देवाक आपणावन देवा सवय एकवटान आमी जियेता तर देवाच्या उजवाडांत आमी आसां तर सकळ देव आमकां दिता आमच्या वनी ग्रेस्त ह्या संवसारांत दुसरो कोणी ना म्हणून तांदळ आमकां कळटा कित्याक संवसार दिनात असले देणी संवसारा वरवीं मेळनातले सर आमकां मेळटा त्या ग्रेस्त काय येता सर्गींच्या ग्रेस्त काय येता आनी ती ग्रेस्त काय कितें जावन आसा
मोग अपनावचो कुर्प आपणावची जिवीत आपणावचें जनवय आपणावची धैर्य आपणावचें सकत आपणावची आनी स्वता जना जावन धैर्यान स्वतंत्र जावन जिवचें त्या ग्रेस काय व्हडली ग्रेस काय संवसारांत खंयचीच ना म्हणलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया निमाणे ते म्हणाले तर आमच्या खातीर मागा फादर तरी तुमी आमकां देवाचे उतार दिवंक येतात गी म्हणून म्हाका आपोवणें दिवन गेले खंडीत येता देवाचे उतार कोणायकी दिवंक हांव भियेना कोणें विचारल्यार खंयच्याय थडीर खंयच्याय मुल्यार खंयच्याय कोणशाक खंयच्याय देशाक आमी धैर्यान येता म्हळें देखून भावा भयणीनो देवाचे उतार आमकां सांगता आमी आपणायल्या ती संपत्ती म्हणयत ग्रेस काय उजवाडान तूं आनी आमी आसाव तर आमी सर्गीची ग्रेस काय आपणायता त्या सर्गीच्या ग्रेस कायांत आमी दिसान दीस आनी सडन ग्रेस जाता आनी त्या दाळा तुजें जिवीत परजळटा तुजें जिवीत उजवाळटा आनी त्या दाळा तुज्या त्या मुखामळाचेर तो परजळ दिसून येता परजळ दिसून येता आतां हांव ओडपण उलयना पूण जें कितें लोकांनी पळोवन आयकून सांगलें तें हांव तुमकां सांगता जाणा देवाक तुज्या म्हणली कॅसेट आयकोन भाव भयणीनो एका भयणीन गोंयांत हांव न्हू एका भयणीन म्हाका फोन केलें 2 दिसां पयलें फादर सबार तेंपा पयलें ती कॅसेट आयकोन म्हाका देवाची वळख जाली म्हज्या मम्मीन केदार म्हणचे तें पळय नाका तें आयका नाका अशें म्हणून म्हाका जोर करतली पूण एक दीस मम्मीक ती कॅसेट हांवें काडून जाणा देवाक म्हणली ती कॅसेट तिका आयकोंक पळोवंक दिली त्या दिसतान मम्मी सगळें काम सोडून तुमचे प्रोग्राम रॉफी टीव्हीचेर केदाळ येता म्हणून आमी सुखान आसतना पळयता फादर मात्र न्ही ती म्हणाली फादर तुमकां वर्द मेळून केदाळ 1 वर्स जालें गी म्हणाली टीव्हीर म्हाका पळयली ती म्हणटा तुमी नवेच पाद्र्याप जाल्यात गी आर यू अ न्यू प्रिस्ट म्हणाली म्हाका हांवें सांगलें आय एम ऑलरेडी 21 years इन माय प्रिस्टहूड म्हळें म्हाका वर्द मेळून आतां 21 वर्सां जातात म्हणटाना वॉट इज युअर एज म्हणाली ती हांवें सांगलें ऑन January 25th आय एम स्टार्टींग माय 50th बर्थडे म्हळें हांवें म्हजे 50वा बर्थडे जानेवारीच्या 25 तारीख म्हणटा वॉट म्हणून एकच बडी वॉट तुमकां काय 20 वर्सां जातीत कोण ना म्हण चिंतलें हांवें सांगलें 20 वर्सां वर्दीच्या म्हाका 8 वर्सां पयलें जाल्ली म्हळें हांवें 20 वर्सां म्हाका वर्दीच्या 8 वर्सां पयलें जाल्ली आतां वर्द मेळोनूच 21 वर्सां जालीं 21 देखून ती भयण चिंता हांवें सांगलें द सिक्रेट ऑफ माय एनर्जी द सिक्रेट ऑफ माय रिमेनिंग यंग एंड एनर्जेटीक इज नॉट दीस वर्ल्ड म्हळें हांवें देवाच्या कामांत ह्या मिसावांत आनीक तरणाटो जावन उर्बेवंत जावन धैर्यादीक जावन जियेता हांव संवसारा वरवीं न्ही देवाच्या त्या कृपे वरवीं म्हळें प्रेज द लॉर्ड देखूनच भावा भयणीनो आमी वाचता निर्गमनाच्या बुकान 34वा वचवर 29वी वळ बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 34 वर्स 29 जेन्ना आमकां उजवाड म्हळ्यार देवाचो आमकां संपर्क जाता ताचे सवय आमचो संबंध उपजाता आपशेंचो तो उजवाड आमी जोडटा तर तो उजवाड आमचे पोंदा आमचे भितर लिपोवन रावना ऐका आमी पळयता एक्झोडस चॅप्टर 34 वर्स 29 मोइजे सोल्ल्या शासनाच्यो फळयो हाती घेवन 2 फळयो हातीन घेवन सिनाय पर्वतावयलो सकला देंवताना सर्वेस्परा कडेन उलयिल्ले वरवीं आयकलेंगे सर्वेस्परा कडेन उलयिल्ल्या वरवीं देवा कडेन तो संबंध दवरलेल्या वरवीं देवाक ताणें उलो मारलेल्या वरवीं देवान सांगलेलें ताणें आयकल्ल्या वरवीं कितें जाता ताच्या मुखामळाची खात परजळतली म्हूण तो नेणासलो ताच्या मुखामळाची खात परजळतली देखून उजवाड म्हळ्यार देवा सवय तुका संबंध आसा तर तूं कितलोय सावळो जा तूं कितलोय मोठो या लांब या कुंटा पासको जा या कितलोय तूं पोरनो जा या कितें म्हणटात प्रायवंत जा जर तर देवा सवय तुजो संबंध आसा तर तुज्या मुखामळाचेर तो संतोष तुज्या मुखामळाचेर तो उजवाड परजळ जाय आतां सकाळीं येताना एक भाव म्हणालो ताच्या कुटुंबांतलो एकलो हेजा खंयच्या पिडेक वळख जावन डायलिसीस जावन आतां सकड अस्कत जाला खंय ताका आतां कांय करूंक नाका खंय जियोंक नाका खंय मागण्यो करूंक नाका खंय हांवें म्हळें देवाचे वळख जाल्ले म्हातारे जाताना तांच्या तोंडार परजळ चडटा तांच्या तोंडाची ह्या मुखामळाची खात सांतांच्या खाती बरी दिसा जाय बदलाक आमी देवाची वळख नातले आमकां प्रायज जाताना आमी कुरवाता आमी बागेता आमी पुराय चिवळटा हाजो अर्थ कितें
खंयची पिडा येऊन दी कितले येऊन अवघड येऊन दी कितले दुस्मान तुका लागट करता म्हणून दी शांत निशांत देवाच्या कृपेन भरलेले शांत दे मरताना तांच्या तोंडार परजळ तांच्या तोंडार तांच्या मुखामळाचे प्रकाश देखून शांताच्या तुम्ही शांताचो एक फोटो तुम्ही पिंतूर तुम्ही पळयला तांच्या माथ्यार हॅलो म्हणटा परजळ दाखयतात कित्याक उजवाड म्हणल्यार देवा सवय ते एकवटल्यात उजवाड म्हणल्यार देवा सवय ती एकवटांची येयल्यान मदर तेरेसा त्या प्रायरी अंतरताना तिच्या मुखामळाची कात परजळतली तिची सोबाय सगळी तिचे तोंड तिचे मुखामळाची कात चिवळल्यारी तिच्या तोंडार आसलो परजळ मागण्याच्या मनशान नीज जावन देवाक वळखलेल्या मनशान हांव तांच्या मरणाक गेल्या वेळार हांवें तें रूप पळयलां अंजाम बरी तांच्या मुखामळार एक परजळ कित्याक ते उजवाडान जियेल्यार ते उजवाडान मरतात आनी मरताना तसो उजवाड तांच्या तोंडार परजळटा मय जे पळय सिनाय पर्वतांत ते दोन पळयो घेवन हातीन घेवन देंवन येताना ताच्या मुखामळाची कात परजळतली मुखार ऐका आरोनान आनी सकड इस्रायेलीतांनी मोइसेच्या मुखामळाची कात परजळतली तें पळयलें आरोनांनी पळयलें इस्रायलच्या लोकांनी पळयलें ओत्तुनिंगी मयजे वयर येताना बिजुडो वयर येताना एक रागान म्हणल्यार बरी वयर येताना एक पुरासाने म्हणून गेल्लो फाटी येताना परजळान आयला आनी ताचे लागीं वचूंक तांकां भिरांत दिसली तसल्या लागीं येवंक भिरांत दिसले देखून कोणा थंय उजवाड आसा काळोखाच्या मनशांक ताचे थंय येवंक तिचे थंय येवंक भिरांत दिसता जर तर तुवें आनी हांवें तो दैवीक उजवाड जोडला तर भावां भयणीनो काळोखाच्या मनशांक तुजे सरशी येवंक भिरांत दिसता येवंक येतात ते देखूनच देवाचे उतर तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता इसायासाच्या बुकान 9 वसर पयली ओळ इसायासाचो बूक अवस्वर 9 आनी पयली ओळ कितें म्हणटा काळोखान चलतल्या लोकाक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो उजवाड म्हणल्यार देवाची वळख जाताना व्हड उजवाड दिश्टी पडलो सूर्य न्ही नखेत्र न्ही या चंद्र न्ही काळोखांत आसले आमी देखून आमी म्हणटा सोदून तुका आयलो सोमिया तुजे घरी पावलो काळोखांत हांव थकलो सोमिया उजवाड तुजो देखलो देखून काळोखांत असल्या मनशाक या दैवीक उजवाडाची जिविताच्या उजवाडाची वळख जाता तेन्ना कितें जाता ऐका मरणाचे सवळेच्या देशांत रावतेल्यांचेर एक उजवाड फांकलो मरणां बी येतात गे कोण काळोखांत आहात ती मरणां बी येतात कोण उजवाडांत आहात ती बी येनात देखून जेन्ना हो दैवीक उजवाड तुजेर म्हजेर आमचेर फांकता मरणाच्या सावळेंत आसल्यांक सयत कितें बरयलां मरणाचे सवळेच्या देशांत रावतेल्यांचेर मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतेल्याचेर एक उजवाड फांकलो देखून भावां भयणीनो आज कितलेंय शिकाप दिवन तुमच्या भुरग्यांक कितलीय जाणवाय दिवन संवसाराची तुमच्या घरच्यांक कांय प्रयोजन ना 2 दिसां पयलें काल न्ही पोर हांव अशेंच एका घरा मागणें कन 19 घरांक आमी भेट दिवन मागणें करून तांकां दयेत दिवन आसतना एका भयणीचे म्हाका फोन आयलो फादर तुम्ही त्या भयणीचे फोन काल काडूंक ना खंय परत्यान फोन करतना काडूंक ना खंय म्हणाली ही भयण मागण्यांत आसली भयण हांवें सांगलें काडूंक कितले पटी हरये पटी दिसा 2 पटी फोन करून हांवें सांगल्या उपरांत कांय मॅसेज आहा गी कांय हें आसा गी संदेश आहा गी कितें करचें हरये उठल्या बसल्याक आमी कितले पटी म्हणून फोनार सांगचें देखून कांय गरज ना देखून काडून आनी हांव जायत्या लोकांक मेळोवन तसा कावन्सिलींग आसतना कोणाचे फोन अटेंड करूंक जायना म्हणटाना वय फादर हांवें सांगलें त्या भयणीक तूं बिग जेचेर देवाचें उतर आयकता एक मनीस जाता बिग जे कालें बिग जे म्हळ्यार हो तूं खंय म्हणे रेती गेल्याय गे रेती रे खंय देवाचें उतर आयकूंक म्हण येताय गे ना मागीर ती तिच्या भुरग्यां विशयान सांगूंक लागली खंय म्हजो पूत अशें तशें अशें म्हणून तरी तूंय वच त्या भुरग्यांक काण घेवन वच तांकां मागोवंक शिकय तांकां देवाचें उतर आयकूंक लाय तांकां देवाचें उतर कितें सांगता म्हणून सांग म्हणटाना ती भयण म्हणाली खंय ह्या दिसांनी कोण भुरगीं कोण तरणाटे चेडे चेडवां मागतात म्हणाली खंय एका वय
ह्या दिसांनी कोण भुरगे कोण तरणाटे चेडे चेडवां मागतात समस्या वयर समस्या कश्टां वयर कश्ट अनवरां वयर अनवरां कंती वयर कंत बेजारा वयर बेजारा सलवणी वयर सलवणी हिका येत आसतना तुज्या मती उजवाड दिवचे देवाचें उतार आयकोंक वच म्हणटाना हे एक रितीर कर म्हणटाना हे बिगजेचेर आमकां जिविताची जर जावन जिविताची वाड जावन जिविताचो उजवाड जावन मेळचे ते उतार आयक म्हणटाना बिगजे बिगजे म्हळ्यार रितीर देवाचे उतार मंथनाच्या कुटुंबांतली भावा भयणीन मंथनाच्या कुटुंबांतली देखूनच हो दैवीक उजवाड कोणें जोडला मोरणाचें भेना दुस्मनाचें भेना खंयच्याय भुंय हालोवन दी आनी कितें जावन दी आमी तरतराव ना किर्तन 4:30 वाचलां तुमी किर्तन 4:30 उजवाड म्हणलो देव आमचे सगळें आसा तर आमी भियेना आमी थरथरना आमी हालाना कित्याक कितें बरोवन घाला आयका देव आमचो आसरो देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ देव आमचें बळ कश्टां आकांतांच्या वेळार तुज्या आनी म्हज्या आमच्या कश्टां काताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार आदार दिवंक तुका आनी म्हाका सदांच तो तयार देखून भुंय कांपात जाल्यार भुंय कांपात जाल्यार दोंगर दर्याचे गुंडायेन पडती जाल्यार दोंगर दर्याचे गुंडायेंत पडटी जाल्यार दर्याचे उदक गरजून फेणत जाल्यार दर्याचे उदक गरजून गरजून फेनात जाल्यार आनी ताचे उसंबळेन आनी ताचे उसंबळेन दोंगर तरतरती जाल्यार दोंगर पर्वत तरतरीत जाल्यार आमी भियेवचे ना आमी भियेवची ना कित्याक दळबरांचो सर्वेस्पर दळबराचो सरस्पर आमचे सवय आसा आमचे सवय आसा जाकोबाचो देव जाकोबाचो देव आमचे खोटें आमचें खोटें उजवाड म्हणलो देव म्हजो उजवाड देखून आमी तरतरचे ना आमी भियेवचे ना आमी कामचे ना ताचे उपरांत 2 वर्सां मागीर वास राष्ट्रांत तरतरतात राष्ट्रांत तरतरतात सगळ्या हातूंत संवसारांत राष्ट्रांत तरतरतात राजवटांत दंडलतात ह्या सगळ्या देशांत संवसारांत असले राजवटांत दंडळतात ताचो ताळो गरजता आनी ताचो थाळो गरजता पृथ्वी विरोन वेता पृथ्वी विरून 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 नासावन वेता दळबरांचो सर्वेस्पर दळबरांचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा आमचे सवय आसा जाकोबाचो देव आनी जाकोबाचो देव आमचें खोटें आमचें खोटें येया सर्वेस्पराची कृत्यां पळया येया उजवाडांत आशिल्ल्यान येया सरस्वतीची कृत्यां पळया पृथ्वीर ताणें केल्यान विस्मिता पृथ्वी तांणी केल्ली विस्मितां पळया पृथ्वीर शेकान शेक तो झुजां सोंपयता ह्या पृथ्वीर शेकान शेक कितली झुजां जाली कितल्यो लढाई जाली झगडीं जाली सगळीं तो सोंपयता दोणू तो मोडता दोनू तो मोडता बाल्याचे कुडके करता भाले कुटके कुटके करून उडयता डाल उज्यान घालून लासता आनी कोण अर्दंदा कोण ढाल घेवन येता संवसारांत ती उज्यान घालून लासता शांत रावा देखून तूं उजवाडांत आसाय तूं तुज्या खऱ्या उजवाड म्हणल्यार देव वळखताय शांत रावा हांव देव म्हूण वळखून घेया हांव देव म्हणून वळखून घेया राष्ट्रांमध्ये सर्वश्रेष्ठ हांव देव म्हणून वळखून घेया सर राष्ट्रांमध्ये हांव सर्वश्रेष्ठ पृथ्वीर सर्वश्रेष्ठ आनी ह्या पृथ्वीर हांव सर्वश्रेष्ठ दळबरांचो सर्वेस्पर दळबरांचो सरस्पर आमचे सवय आसा आमचे सवय आसा जाकोबाचो देव जाकोबाचो देव आमचें खोटें आमचें खोटें पळया न्ही भाव भयणी देवाच्या उतरांत कितलो उजवाड आसा देवाच्या उतरांत कितलो उजवाड आसा हांवें तुमकां हाच्या पयल्यान सांगलां जितलीं रेतीर मंदिरां 3 रेतीर मंदिरां व्हडलीं व्हडलीं बांदल्यान आनी तो जानवाचो उजवाड म्हाका दिल्लो देवाच्या उतरांत हांव म्हज्या भावार्थांत जेजूचेर म्हजो भावार्थ देवाक वळखल्या वरवीं तशें म्हणटाना काल न्ही पोर एकली भयण म्हाका म्हणटा फादर तुमी मस्तू घरां बांदल्यात खंय आमकां एक घर दितात गी म्हणाली सोमा सांगलें तुवें मस्तू म्हळ्यार सुमार एक लाखांचे 10 लाख म्हणी घरां बांदल्यात म्हळें हांवें पूण मनशार रावची घरां न्ही देवान रावची घरां म्हळें देवान वस्ती करची बिडारां देवान वस्ती करची घरां म्हळ्यार मनशाची मोनां आनी काळजांनी कूड आनी आत्मे देवान येवन तांचे थंय बिडार करूंक हांवें बांदून दवरल्यात म्हळें वय गी फादर न्ही आमचो पूत आनी थोडे तरणाटे म्हणटाले तरी तांकां सारकें समजोंक ना आमी देवाचें घरां बांदच्यांत हुशार म्हळें देखून 7 जाणांक हें कळीत ना तेजेन तो संवसारांत घरां बांदता आमी देखून भावा भयणीन आयच्या दिसा
उजवाड म्हणलो स्वताचो उजवाड मोगाचो उजवाड कुरपेचो उजवाड जिविताचो उजवाड उजवाड म्हळ्यार देवा तावन प्रत्यक्ष जावन ह्या संवसाराक आयिल्ल्या जेजू मुखांतर तो आमकां बसयला आनी कोणी जेजूक सत मानला कोण जेजूक वळखता तांकां तो मेळटा इजासाच्या बुकांत आमी वाचता आवास्वर 60 पयल्या वळेंत तिसरी वळ आयझाया चॅप्टर 60 वर्स 1 to 3 ऐका देखून तूं आनी हांव देवाचें उतार पयलेच आमकां जगवून दिता आनी म्हणटा कितें करूंक जाय उठ परजळीत जा उठ उठ म्हणटा देवाचें उतार आनी परजळीत जा आनी तुजो उजवाड आयला तुजो उजवाड तुवें उजवाड जसो वेळ आयला सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळता देखून उजवाड म्हळ्यार देवाक तूं स्विकार करताय संवसाराचो उजवाड जावन नासल्यार जेजूक तूं स्विकार करताय तुजी मन उजवाडावच्या सताच्या पवित्र आत्म्याक तूं स्विकार करताय आनी तुका संपूर्ण सताचो तुका उजवाड जोडून दिवच्या देवाच्या उतराक तूं स्विकार करताय काल जाताय सत मानताय उठ परजळीत जा देवाची महिमा तुजेर परजळता तुजेर परजळटात पळय पृथ्वीर अंधकार विस्तारला पृथ्वीराक कितें पळय पृथ्वीर अंधकार विस्तारला पृथ्वीर अंधकार म्हळ्यार काळोख विस्तारला आणि राष्ट्रांचेर काळोख राष्ट्रांचेर काळोख पडला तरी तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता तुजेर सरस्पर वयर चडटा ताची संवसारांत काळोख आसा तुज्या संसाराक काळोख आसा तुज्या कुटुंबांत थोड्यांच्या जिवितांत काळोख आसा पूण तूं ताची महिमा तुजेर दिश्टी पडटा तुजेर ताची महिमा दिश्टी पडटा ते भावा बहिणीनो आज कळ्ळें न्ही तुमकां उजवाडाचेर दसरा कितें वो साखळे पुडीवची दिपाळी न्ही आमी कुंटे पेटोवन दी दिवे पेटोवन दी आनी कांय घरांत ओर सिरियल बल्ब्स घालना सगळें घर सोबोवचें आंबे सोबोवचें न्ही तुजें जिवीत तुवें सोबोयचें उजवाडाचेर दसरा हर एक घडी हांव उजवाडांत आसा तसो उजवाड म्हज्या थंय परजळटा तूच म्हणून हांव आसावन देखून देवाची महिमा आमचेर परजळटात देखून देव उजवाड आसा ताचे थंय काळोख म्हणलोसो ना जेजू उजवाड जावन आसा आनी कोण ताचो पाटलाव करता तो काळोख आसचो ना पवित्र आत्म्या कोणें स्विकार केला हांव तर बसता सत्ता तुका सगळें सतावून पळयता तुजे कडेन कसली शिकावची न्ही पिरांत म्हळें आसची ना हे सगळें तुवें आनी आमी जपत देवाचें उतार आनी सगळ्यांचेर वाचूंक जाय तयार करूंक